हाय, आज आम्ही आवड मीठ घालची पळया विथ द ट्विस्ट. हे पेजे उठ जेवण करे तर ना जाल्यार अशी खावेत. हे कशी करची म्हणून पळया. एक तोप आणतो 750 ml म्हणणारी 3/4 लीटर उदक घेवया आणि ताका 2 मुष्टी कल्लुप्प म्हणल्यार मीठ आरळ्ळो हे उणे म्हणल्यार 10 मिनिटां खतखत काडका. अशी केल्यार मीठ घालची कसं असल्यार वायट जायना, चांग व्हरता. गॅस ऑफ करून धंकून निवचे सोड्या. 15 दुल्लले आवळो, 3 दुल्लले तर्ण मिरसांगी, 2 इंच दुल्लले अल्ले. हंगा अल्ल्याच्या साली काणू अशी सुकेल्यार बुक येता. सो हे पूर एक आंगोल्यान घालून अशी लाईट पुसून घेवया आणि वाऱ्याक सम सुक्क थंय 1 दिवस तशी दवरून घेवया. आता नेक्स्ट दिवस एक ड्राय क्लीन करंडो हांगा कुप्पीच्या बाटली यूज केल्यार आनीक चांग. आवड पुरा घालून घेवन मिरसांगी अशी घालया आणि ताका अल्ले अशी कट करून घालून सोड्या. ताका अर्ध टीस्पून हिंगा पिठी, हिंगा पिठी ना जाल्यार हिंगा पेस्ट यूज केल्यार आनीक चांग. आता मिठा उदा कंप्लीट निवला हें आता ताका घालून घेवया आणि मुळाचे मिठा उदा उडोवका तांतू खोयर आसता. धांगणी गट्टी धंकून घेवन 2 वार ते तशी सोड्या. मदीं मदीं 2 दीस एक वेळा येवन बाटली हलोका. हें तर रेडी जाल्लें. कलर पळया, हें फर्स्ट डे आनी हें आतां 2 वार जाल्या नंतर मिरसांगी कलर कशी चेंज जाल पळया. सो हें आतां पेजे ओटू नाजाल्यार अशी खावचे के लायक आसता. हे खंडीत ट्राय करेन ती अशी टाइमपास खावच्याक मस्त लायक जाता. बाय, टेक केअर.